सुरुवात एक गीत घेऊया. A36 पेज नंबर 20. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज जावन आसा 8वो दीस पाद्री पियोच्या नोवेनाचो. तुमकां सगल्यांक माये मुखाचो येवकार. ह्या मिसाच्या बलिदानान ह्या इंतेसवा पासत आमी मागतले. गिल्सन बॅप्टिस्ता हाच्या ओतम्यांक मीस दिता मौली फेर्नांदीस. पाद्री पियोच्या नांवान ह्या बाबाक सुर्गींचें सूख मागुया आनी ताच्या कुटुंबाक देवाची बुजवण मागुया. जोशिया डिक्रूज दिनवासनेचे मीस भेटयता पाद्री पियोच्या नांवान. झीना मारियानी फेर्नांदीस पाद्री पियोच्या नांवान आपल्याक आनी आपल्या कुटुंबाक बरी भलायकी मागोंक लायता. झीना फेर्नांदीस, एनसन आनी एशू फेर्नांदीस हांकां बरी भलायकी पाद्री पियोच्या नांवान मागोंक लायता. डायना पिरीस पुर्गुतरेल्या ओतम्यांक मागोंक लायता आनी तेच भाशेन उमोर उगडास कोता सांतान पिरीस. आलेक्स आनी आविता तिमोदो दिनवासनेचे मीस भेटयता. आयज जावन आसा आविताचो वाडदीस बर्थडे. पाद्री पियोच्या नांवान देवाची साबार बेसांवां ताच्या जिवितान आमी मागुया. ट्रिजा आनी मायकल पेरेरा बरी भलायकी फावो जाल्या प्रमाण मागोंक लायता. आपल्या कुटुंबान शांती आनी बाबार्थ वाडोवंक ग्रेगरी रॉड्रिगीस आमकां ह्या मिसार मागोंक लायता. जुझे रॉड्रिगीस मागोंक लायता. बोटीर तो कामाक आसा. बऱ्या भाशेन देवाच्या कुरपेन आपल्या घरा पावोवंक पाद्री पियोच्या नांवान मागोंक लायता. जेझलेनिका आनी जेस एंथनी मिनेझीस हांकां बरी भलायकी फावो जाल्या प्रमाण जोकी मिनेझीस मागोंक लायता. जेसन डिकॉस्टा आपल्या फामिली खातीर पाद्री पियोच्या नांवान बरी भलायकी मागोंक लायता. इना आंतांव ताचें पर्सनल इंटेंशन आसा मागता आमची मागणी. मीस भेटयला ओमोर उगडास ब्लासियो सी दिनीज आनी कार्मिना ओ दिनीज. जुझे मारी आनी कोसेसांव कुतिनो मागोंक लायता पाद्री पियोच्या नांवान तांकां बरी भलायकी आनी तांचो फामील तांचो कुटुंब सुरक्षीत आसूंक. आयजान आसा बर्थडे वेलनी फेर्नांदीस. करीत भाशेन मागुया पाद्री पियोच्या नांवान ह्या मनशाचेर देवाची साबार बेसांवां. जुआंव फ्लोरियानो कॉस्ता आनी ताचो कुटुंब मागोंक लायता बरी भलायकी आपल्या कुटुंबाक. दिनवासनेचे मीस भेटयता आनी बरी भलायकी मागोंक लायता श्री चर्चिल आलिमांव आनी ताच्या कुटुंबा पासत मीस दिता एंथनी आनी लियाना बार्बोजा. उमोर उगडास लुइजा फेर्नांदीस आनी बरी भलायकी रुफिनो कॉस्ता आनी ताच्या कुटुंबाक मागोंक लायता. वासनेचे मीस भेटयता कित्याक आयज जावन आसा बर्थडे वेलंट डायस. केरीत भाशेन मागुया देवाचो आशिर्वाद ह्या मनशाच्या जिवितांत. दिनवासनेचे मीस भेटयता क्लारा डिकॉस्टा. तेच भाशेन सेरानी डेल्सी लायता. सगल्या देण्या खातीर पाद्री पियोच्या नांवान बापाक दिनवासता. आयज जावन आसा मान्स मायंड मारिया कार्मेलिना रिबेलो आनी त्याच बराबर स्वर्गीय राजांत बर्थडे. ह्या भयणी पासून मागोंक लायता आना पेरेरा आनी क्लेफास पेरेरा. देवान मेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख
आणि दुकान असलेल्यांक देवाची बुजवण मागुया. मागुया मारियानो रोझारियो पेशोतो काल राती तो भायर पडला. देवान ताची काकलूत करून बेगिनूच सुर्गीचें सूख फावो केल्या प्रमाण मागुया. ही सगळीं ते सवां आनी आमचे आवडे आमचे प्रेयर रिक्वेस्ट ह्या वेदी मुखार घालून ह्या मिसाच्या बलिदानाक सुरवात दिवया. आनी सुरवात दिता आसतना आयचो सेलेब्रंट प्रेगादोर फादर स्टीव रॉड्रिगीस ताच्या जिवितांत ताच्या वावरान देवान आशिर्वाद घालूंक फादर पियेच्या नांवान ताच्या पासत मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. भावा भयणांनो, पाद्री पियोच्या नोवेनाचो आयज 8वो दीस. आयचो विशय जावन आसा जिविताची बदलणी, ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ लायफ. जेजू दर्शना उद्देशी एका मनशाचें जिवीत निवळ सरळ जाता आनी जिणेच्या बुनादीकसान ताचें बदलप जाता. जेजू दर्शना उपरांत सामार्यतान वस्तोरेन बाग माथेवान आनी तशेंच पावलून आपलें आदलें जिवीत सोडून दिलें. तांच्या जिविताचें पुराय बदलप जालें. असल्या जेजू दर्शना अणभवा वरवीं पातकी आसलो तो मनीस एक नवी रचना जाता. आपणाक भेटयलोल्या जेजूची प्रतिमा वो मुखामोल जावंक पावता. एके भाशेन जेजूचें कार्य वो मिसांव तो जाता. एवांजेलिक गार्डियन ह्या विश्वपोत्रांत फ्रांसीस पाप साहेब बरयता. तें ताच्या जिवितांत घडोवन येता. हे पृथ्वीर हांव एक मिसांव. ह्याच खातीर ह्या संवसारांत हांव आसां. जिविताचें पुराय बदलप बावतिज्म घेतलोलो दर एकलो जेजूचो पाटलावदार, एक मिशनार सीस. आपल्या जिविता आनी कोरण्या उतरां आनी वागणुके उद्देशी तशेंच आपल्या संबंदांनी आनी चालींनी अणभवलोल्या जेजूचो तो एक जिवाल गोवाय, एक मिशनार सीस. पयल्या क्रिस्तांवां परी भाव भयणी सवें तशेंच हेरां सवें मोगाचें आनी मान दितले संबंद सांबाळूंक क्रिस्ताचो पोरजोलीत गोवाय जावंक बाग पाद्री पियोच्या विनोनेन बापाचो आदार आनी कृपा मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज पवित्र सभा भाग्यवंत माथ्यू धर्मदूत आनी शुभ वर्तमानकार हाचो उगडास कोत्ता, हाची परब कोत्ता. भाग्यवंत माथेवाक फुडें घालून, भाग्यवंत पाद्री पियोक फुडें घालून आमची जीण, आमचें सगल्यांचें जिवीत बदलून देवाक जाय तेंच करूंक आमी वावरूंक तांचो आदार मागुया. पूण जायते पावटी आमी चुकल्यांव. जिविताची बदलणी जाल्या भायल्या भायर, पूण भितर आमी तशींच उरल्यांव. ओत्मीक वाटेन असल्या पातकांची दूख धरुया आनी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सवर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen.
मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोर पविदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार कोत्तांव आमी तुका दिनवासतांव तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटांव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोस तूं पवित्र एकलोस तूं ईश्वर एकलोस तूं परमेश्वर आमेन. गोट केलें तेच उर्बेन तुज्या पुताची शिकोण घेवंक आनी भोव करून आमच्या जिविताचे नवे चालीन ती पुरगोटूंक भाग्यवंत मातेवाचे विनोनेन आमकां कुरपा दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं Amen. बायगियोन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावां भयणींदो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावन दी. सदांच खालती जायात, दुलोब आनी सोंसणीकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात. ओतम्यान दिल्लो एकवोट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेदना एकाच बोरवशान तुमकां आपयल्यांत. तशेंच एक कूड आनी एक ओतमो आसा. एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव, सगळ्या वयर सगळ्या भितर आनी सगळ्या सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. क्रिस्तान वांटून दिलां ते प्रमाणे आमचे मोदल्या जोण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. थोड्यांक ताणें 2 दूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगटणार, थोड्यांक गोळी आनी शिकोवपी. हे देण्यांचो शेवट म्हणल्यार हो ताचे सेवे उद्देशी भोक्त सोपून जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगळीं भावार्थान आनी देवाचे पुताचे वळखींत एक जातल्यांव आनी क्रिस्ताचे बोतेन सोपून मनीस आमी जावंक पावतल्यांव. देवाचें उतोरें. देवाचे वोरुपकार. जबाबाक गीत घेवया. Q4, page number 166. Socorro.
Sus orbes ora, sus orbes ora, sus orbes ora, sus orbes ora. Sus orbes ora. Sorve spor तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तुमचो चलोत वेतना जेजून मांडवीर बसुल्ल्या मातेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हळें म्हजे पाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना साबार 2 वसूलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळयोवन फारिसेवांनी ताच्या शिसांक म्हळें 2 वसूलदारां आनी वायटव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसला तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बोली नाका दया जाय. दुबावावीण सुगुण्यांक न्हय पूण ओगुण्यांक आपोवंक हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, उठ्ठना बसतना आयज आख्या संवसाराचो लोक कोरोना व्हायरसाचें चिंता, कोविड-19 पॅन्डेमीक हाचें चिंता. आख्या संवसाराक लोक भियेल्लो आसा. जायती उत्सांबळाय आमकां दिसून येता, आयकूंक येता. लोक कोश्टवता, वळवळटा, सोंसता. हें कोरोना व्हायरस कितें, खंयतावन आयलें, कशें आयलें आनी आमी कशें कितें शिकोवंक जाय हाचे विशीं जायते जाण आमकां म्हायती दितात, शिकयतात. डॉक्टर्स, विरोलॉजिस्ट, सायंटिस्ट आमकां जायतें शिकोवन दिवन कितें तें आमकां सोजमायतात. पूण मोगाच्या बाबलीनो, हें कोरोना व्हायरस मनशाच्या पातकाक लागून, मनशाचे आशेक लागून, मनशाच्या गौरवाक लागून ह्या संवसाराक आयला म्हूण सांगूंक जायते जाण फाटीं सोदतात. देखूनच म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचो विशय काय बरो विशय आनी ह्या विशयांतल्यान आमच्यांनी कितलें शिकोवंक जाता. विशय जावन आसा जिविताची बदलणी. जिविताची बदलणी करून आमी सगल्यांनी जेजूक गोवाय दिवंक जाय. ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ लायफ. आनी हो विशय हाचेर नियाळ केलो जाल्यार आमच्या जिविताक आमकां नवी दिशा मेळटली. नवें जिवीत, नवी स्वप्नां आमी स्वप्नेवंक जातलीं. आनी एटिट्यूडनल चेंज म्हणटा ती जातली.
मन बदलूंक जातलें, जिवीत बदलूंक आमकां जातलें. जिवीत बदलूंक आमकां सगल्यांक जेजूचो उलो. आमी सगळीं असक्त, आमी सगळीं पातकी, आमी मनशां, आनी मनशां म्हणटकच आमकां पातकाची सावळी आसा. तरी आसतना आमी पातकी म्हूण मानून घेवंक पयली गरज. कितें तरी म्हज्या जिविताक उणें आसा, कितें तरी म्हज्या जिवितांत सारकें ना, हें आमी मानून घेवंक चड गरज. उपरांत जेन्ना आमी हें मानून घेतले की आमी पातकी, आमी असक्त म्हणून, देवाची काकलूत आमच्या जिवितांत देंवतली. जिवीत बदलूंक आमकां सगल्यांक जेजू देखूनच आपयता. पूण आयज ह्या कंप्युटराच्या काळांत, ह्या डिजिटल काळांत, ह्या इंटरनेट काळांत मनीस कितें चिंता? मनीस दुसरेच भाशेन चिंता. मनीस म्हणटा तें आमी आयकता. म्हज्या जिवितांत सगळें सारकें आसा, म्हाका दुसऱ्यांची गरज ना, म्हाका कांयच जावंक ना, म्हाका दुसऱ्यांची गरज ना. देव सगल्यांक, हांव म्हाका आनी म्हजें असलेंच मनीस आयज चिंता. देखूनच मोगाच्या बाबनीनो, आमी सगल्यांनी आमच्या जिविताची बदलणी करूंक देव आमकां सगल्यांक आपयता. आयज पवित्र सभा बागयोन माथेवाची परब करता. आनी पयलें वाचप आमी बरे भाशेन आयकलां जाल्यार बागयोन पावलो आमकां कितें तरी सांगता. बागयोन पावलो आमचे लागीं मागता, तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत जियेयात. कसलें जिवीत तें? मोगाचें, कालती जिवीत, शांतीचें, एकवटाचें, भावपणाचें, भयणपणाचें असलें जिवीत तुमी जियेयात. आनी असलें जिवीत जियोंक जाता ते उपाय घेयात. अशें करूंक आमकां उगडास करूंक देवान थोड्यांक बरें जिवीत जियोंक परगट करूंक देवान थोड्यांक धर्मदूत असलें देणें दिलां. थोड्यांक प्रवादी जावन आपयल्यात, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगट करूंक आपयल्यात, थोड्यांक गवळी आनी थोड्यांक शिकोवपी जावंक देवान आपयल्यात. शुभ वर्तमानांत आमी कितें आयकता, कितें पळयता? माथेवान जेजूक मेळतकच जिवीत बदललें. दोनूच उतरां इंग्लीश भाशेन, फॉलो मी. मॅजीक वर्ड्स कोंकणी भाशेन, म्हजे फाटल्यान ये. 3 उतरां, magic words. Today, my dear friends, we are celebrating the story of conversion. जेजून म्हळें म्हजे फाटल्यान ये. जेजूची नदर पयली माथेवाचेर पडली. कसली नदर ही? काकलुतीची, बोगसण्याची, शांतीची नदर. This look of Jesus unlocked Matthew's heart. आयज सगळें लॉकडावन आसलें, पूण सगळें आतां अनलॉक जाता. जेजून माथेवाक पळयतकच माथेवाचें काळीज अनलॉक जाता, उक्तें जाता, आनी तो जेजूची कृपा मानून घेता. जेजूची शांती, जेजूची काकलूत तो मानून घेता. This look of Jesus sets him free. This look of Jesus heals him. This look of Jesus gives him hope. This look of Jesus gives him new life. माथेवान जेजून आपयल्या उपरांत आपलें आदलें जिवीत सोडलें आनी नवें जिवीत ताणें आपणायलें. जेजूची उतरां मोगाच्या बाबनीनो, फॉलो मी, आयज सगल्याक गाजतात. जेजूचो हो ताळो कोण आयकतलो? फॉलो मी, म्हज्या फाटल्यान येयात. जेजूच्या फाटल्यान गेल्या उपरांत जेजू म्हणटा म्हजे गोवाय जायात. आनी चडशीं हीं उतरां आमच्या तरणाट्यांक. कम फॉलो मी. आयच्या समाजाचेर आमी नदर मारल्यार आमची तरणाटे फकत डॉक्टर जावंक वेतात, इंजिनियर,
प्रोफेसर्स टिचर्स पूण आमच्या तरणाटींनी चिंतूंक जाय जेजूचें हांव कार्य मीस हांव फुडें वतलों जाल्यार हांवें मोटवाशी जावंक जाय पाद्री जावंक जाय कापुजीन जावंक जाय पाद्री पियो भाशेन मोटवाशी आनी पाद्री जावन जेजू गोवाय दिवंक जाय जेजूचें बरी खबर सगळ्या संवसाराक परगटूंक जाय अशें आमच्या तरणाटीन चिंतूंक जाय देखूनच आमी जेजूचीं उतरां आपणावया आनी जेजूचो लागशिल्लो पाटला करूंक आमी वावरुया देव आमकां सगल्यांक ताचो उलो आयकून जिविताची बदलणी करूंक आपयता तेन्नाच आमच्यांनी ताका गोवाय दिवंक जातली ना जाल्यार आमची गोवाय फोटकिरी गोवाय जातली तर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो कशे भाशेन आमी आमचें जिवीत बदलूंक जाता कसलें जिवीत जियेता हाची चवकशी करूंक जाय नो दाय सेल्फ हांव कोण हांव म्हजें जिवीत कशें जियेता वॉट आर द पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स ऑफ माय लायफ देवाचो खरेंच हांव मोग कोत्तां देव सांगता जेजू सांगता तें हांव खरेंच कोत्तां हे भाशेन म्हज्या जिविताची हांवें चवकशी करूंक जाय आय शूड नो माय सेल्फ आनी तेन्नाच कितें म्हज्या जिवितांत उणें आसा कितें म्हज्या जिवितांत चुकता तें हांव म्हजें जिवीत बदलून बरो मनीस जातलो पयले सुवातेर नो दाय सेल्फ नो योर सेल्फ आनी तेन्नाच कितें उणें आसा तें तुज्या जिवितांत बरोवन काडून खरेंच तुज्या जिविताची बदलणी जातली दुसरे सुवातेर म्हजो संबंद खंय पावला टुडे रिलेशनशीप इज द की वर्ड संबंद देवा कडेन संबंद म्हज्या पेल्या कडेन सृश्टी कडेन म्हजो संबंद देवा कडेन हांव खरेंच मागणें कोत्तां हांव खरेंच देवाचो मोग कोत्तां पाद्री पियो भाशेन खरेंच हांव जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव कोत्तां देव सांगता जेजू सांगता तें खरेंच हांव कोत्तां हे भाशेन विचार करून म्हजो संबंद देवा कडेन हांवें घट करूंक जाय तेच भाशेन म्हजो दुसऱ्यांक पावून दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करून ह्या दिसांनी पॅन्डेमिकाचे दीस ते दुसऱ्यांचो दुसऱ्यांक पावूंक आकांताक सांपडलेल्यांक पावूंक सेवा चाकरी करूंक हे भाशेन आमचें जिवीत बदलून दुसऱ्यांक तांय आमचो संबंद घट करूंक आयज जिवीत आमी सोडून दिवंक जाय हांव अनितीचो मनीस आसलो जाल्यार हांवें नितीचो मनीस जावंक जाय हांव फोट मारतालो फटींगपणाचो मनीस आसलो जाल्यार स्वताचो मनीस हांव जातलो म्हाका राग येतालो हांव रागाचो मनीस आसलो जाल्यार हांव मोगाचो मनीस जातलो अविस्वासी मनीस आसलो जाल्यार हांव विस्वासीपणान म्हजें जिवीत सारतलो म्हज्या बेसाक सोंपता तसलें जिवीत हांव जियेतलो काळोखी जिवीत जियेतालो जाल्यार उजवाडाचें जिवीत हांव जिवंक सुरू करतलो पोजोडपणाचें जर हांव जिवीत जियेतालो जाल्यार हें पोजोडपणाचें जिवीत सोडून नितळ निर्मळ जिवीत हांव जियेतलो आनी जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करून ताका गोवाय दितलो दादागिरी गुंडागिरी आमच्या समाजांत आयज दिसता
भितर एके भाशेन म्हणूंक जाता आमच्यांनी एक नेर आसा. ह्या दिसांनी पावस पडटा, जायतो पावस शेतांत आनी हे ते सुवातेर नेर जाता. आनी नेर म्हणल्यार वायट, काबार कोत्ता. आमच्या जिवितांत एके भाशेन नेर आसा तो उमटून काडुया, पयस सोडुया. कसलो नेर? चडसो 5 भाशेंचो नेर आसता आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत. इगो, प्रायड, jealousy, anger, greed, आशा. हो नेर काढून आमचे जिवीत नितळ आनी निर्मळ करूंक वावरुया आनी जेजूक गोवाय दिवंक आमी वावरुया. एक स्टोरी कशी, एक काणी. एक मनीस आसलो, 5 जाण ताका भुरगीं, गरीब, सगळीं गरीब. भुरग्याक ताच्या 5 भुरग्यांचें पोट भरूंक जायना जालें, कित्याक तो गरीब, चड गरीब. आनी हो मनीस चोर जावंक पावता, चोरूंक लागता. अशेंच एक दीस फ्राद भावाच्या एका इगोर्जीन तो भितर सोदता. कापुचीन म्हणूंक जाता आमच्यांनी. तांचे इगोर्जीन भितर सोदता चोरूंक. खंयच्यानी तरी तो भितर सरलो. भितर सोदतकूच हांगा तुवें पळयताना ताका एक फ्राद भाव मेळटा. आनी हो फ्राद भाव लागीं येवन म्हणटा, बाबा म्हज्या, ह्या रुमांत वच आनी तें तुवें जाय ते वस्तू आहा त्यो व्हर. ह्या रुमांत वच, येवशिल्यान वच, तेवशिल्यान वच, तुवें जाय तें आसा तेंय घेवन वच. हो चोर वेगळीं वेगळीं सगळें एकठांयता आनी घरा पत्तो येता. एका म्हयन्यान तो परत ह्या फ्राद भावाच्या घराक येता, बेल मारता. थोडे फ्राद भाव ताका बेल मारला म्हणून भायर येतात. कितें जाय? आनी तो म्हणटा, म्हाका एक फ्राद भावाक पळोवंक जाय, मेळूंक जाय. आनी तो सगळे फ्राद भावांक सुपिरियर आसा तो आपयता. पूण थंय ताका मेळूंक जाय आसलो तो फ्राद भाव थंय नासलो. आनी तो देखूनच ते फ्राद भाव ताका भितर वतात. भितर वता वतना हो मनीस पाद्री पियोचें पायनेल पळयता आनी म्हणटा, वच तो मनीस, हाका म्हाका मेळूंक जाय, ताचे लागीं म्हाका उलोवंक जाय. ताकाच हांव सोदतालो, कित्याक ह्या मनशान म्हजें जिवीत बदल्लां. ह्या मनशा वरवीं म्हज्या जिविताची बदलणी जाल्या. आनी हांव अक्रिस्ती आसलो, आयज हांव क्रिस्ती जावंक पावलां ह्या मनशाक लागून. पाद्री पियो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, संवसाराचेर नदर मारल्यार पाद्री पियो जियेतना आनी आयज पुर्यान जायतो लोक आपल्या जिविताची बदलणी कोत्तात. पाद्री पियो तांचे पासत मागता, तांकां फुसलायता. देवाच्या मोगान, जेजूच्या मोगान लासूंक तो तांकां आपयता, तांच्या जिविताची बदलणी कोत्ता आनी हे भाशेन तांकां तयार कोत्ता जेजू खरेंच जेजूक गोवाय दिवंक. कुमसारांतल्यान आमी जाणाव पाद्री पियोचें जिवीत कितलीं वरां तो कुमसाराक बसोन दुसऱ्यांक देवाचो मोग दितालो, पातकां बक्षितालो आनी तांचें जिवीत बदलतालो. तेच भाशेन पाद्री पियो रोड मेनी स्पिरिच्युअल लेटर्स अशें म्हणून आमी वाचता आनी आयकता. कितल्यो ताणें चिट्यो बरयल्यो ओत्मीक वाटेन आनी जायतीं जाणांची काळजां जिखून घेतलीं. देवाचो मोग करूंक, जेजूचो लागशिल्लो मोग करूंक ताणें लोकांक शिकयलें. तर मोगाच्या बाबरीनो, आयज पाद्री पियोक फुडें घालून पाद्री पियोक भाशेन आमी जावंक देवा लागीं मागुया. पाद्री पियो भाशेन आमचें जिवीत बदलून जाता तितले भाशेन आमच्या जिविताक ओर्थ दिवंक, आमचें जिवीत अर्थाभरीत करूंक, आमचें जिवीत मोगाचें, शांतीचें, भावार्थाचें, मागण्यांचें आनी नितळ सापसूप करून जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करूंक आनी जेजूक गोवाय दिवंक ह्या मिसान पाद्री पियोक फुडें घालून आमी सगळीं मागुया.
उबी रावया. आमच्या जिवितांत आमच्या समाजांत आमकां जायत्यो गरजो ह्या वेळार मोगान अपुरबायेन आनी भावार्थान थोडीच मागणी स्वर्गीच्या बापाक आमी उबारुया. जसो जेजून सांत मातेवाक आपलें कार्य फुडें व्हरूंक उलो मारलो तसोच जेजू आमकां सदां काल उलो मारीत आसा आनी वेगवेगळ्यो जबाबदारी दिवन आपलें राज बांदूंक आपयता. तर जेजूच्या उल्याक कान दिवन आमच्या धर्मीक वडिलांनी जेजूचो पाटलाव करतना आपलें पोरचेसोवें मोग आनी हुस्को दाखोवंक आनी आपल्या मुन्यारपणा वरवीं दुसऱ्यांक फावो ते पोरी जेजूक परगटूंक दुसऱ्याच्या जिवितांत नवसणी हाडूंक पाद्र पियोचे मजतीन तांकां बापाची कृपा मागुया. Twoja bliższa czeka, wysłasan kiele, आमच्या देशाच्या राजकारभाऱ्यांनी आपल्या अंतस्कनाक कान दिवन पोरचेची सेवा चाकरी करतना आपलेपण आनी आपस्वार्थीपण पयस दवरून आपल्या जिवितांत नवसणी हाडून मोगान पोरचेचें बरेपण सांबाळूंक आनी ह्या वरवीं सगळ्या सोवें न्हीद आनी शांती विस्तारूंक पात पियोक फुडें घालून तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या तरणाट्यांनी सदांच जेजूच्या उल्याक कान दिवंक आनी तांच्या उतरा प्रमाणे आपलें जिवीत बांदून हाडूंक समाजांत ती जेजूचे नीज गोवाय जावन समाजांत नवेपण हाडूंक वावुर्याल पुरो म्हूण पात पियोचे मजतीन बापा लागीं मागुया. बावतिस्मा वरवीं आमी जेजूची नीज पाटलावदारां जाल्यान तर जेजू दाखयता ते वाटेंतल्यान चलूंक आनी आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं घराब्यांत समुदायांत आनी समाजांत कोरी नवसणी हाडूंक पात पियोचो आदार घेवन बापा लागीं कृपा मागुया. ही सगळी मागणी आमी तुका उबारता सुर्गीचे बापा क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. बेटोने वेळार गीत घेऊया. C11 पेज नंबर 32. Diaspora boram cicipra, mandatos vigor vodara, podot soviam
म्हज्या मोगाच्या बाबा बरीनो हें म्हजें आनी हें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून तुमी सगलीं मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर बांदून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत मातेवान आपलें जिवीत आनी सगळे आपले गूण उदार काळजान जेजूचे सेवेंत करचिलीं. तसलेच उमेदीन आमचें जिवीत आनी तुवें आमकां दिल्ले गूण शुभ वर्तमान परगोडचे खातीर उपयोग करूंक आमी ओतरेकतांव. ह्या मोनान आमी तीं आतां जेजूच्या बलिदानांत तुका ओपून दितांव. आमचें समर्पण मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर कळे आनी सोर ताय जेजू आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो हिंड तूं कदींच सांडिनाय, पूण भागिवोन धर्म दुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सोबा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Vavartaco good porgotuya.
Jesu melo, Jesu живот царя. Jesu बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आकृपी तुमचे विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप मेरी फेरांव आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वारुय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची खाकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती, भाग्योन जुझे तिचो पोती, भाग्योन दुर्मदा, आसिसीचो भाग्योन फ्रांसीस, पादुवाचो भाग्योन आंतोन, पिएत्रelचिनाचो भाग्योन पाद्र पियो, भाग्योन मातेव आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदवेदार बापा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमी आमच्या जिविताची बदलणी करून जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करून जेजू कोरे गोवाय जावंक जेजून शिकयल्लें मागणें सगळीं आमी आपुरबायेन मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारण्यांत पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. मोगाच्या बाबा बरिनो हो जावन आसा जेजू आमकां सगल्यांक तो म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात.
ह्या वेळार आपल्या जेवणाक तो आमकां सगल्यांक आमंत्रण दिता. ताका घेतात ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली. Kumanya Vedar Git Gyoya, D7, page number 50. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, so that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you very much and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I want it to be a place of consolation for you, a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late and the day is coming to a close, and life passes, death, judgment, eternity approach. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me tonight, Jesus. In life, with all its dangers, I need you. Let me recognize you as your disciples did at the breaking of bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the force which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united to you, if not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation, because I do not merit it, but the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for it is you alone I look for, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you, and ask no other reward but to love you more and more. With a firm love, I will love you with all my heart while on earth, and continue to love you perfectly during all eternity. Amen.
प्रार्थुया. सोर्गींच्या बापा, बागेवून माथेवान संतोष भरीत काळजान सोडवंडराक आपल्या घरा जेवणाक आपोवन सन्मान केलो. बऱ्या मनशांक न्हय, बोगर पातक्यांक आपोवंक आयिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत नवी गोठाय जोडून काळजाचे व्हडे हुर्बेन आनी संतोषान शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आमी जिवंक पावूं. हे आमी मागतां आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जिवीत बदलूंक, जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करूंक आनी जेजूक खरी बरी गवाय दिवंक शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे बरे उपकार. जेजूच्या पवित्र काळजाक पाद्री पियोचें फुलादीक नोवेन. ओ म्हज्या जेजू, तुवें म्हटलां, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. ओ पळय, हांव दारार मारतां, सोदतां आनी करपा मागतां. पाद्री पियोच्या नांवान केरीत भाशेन मागुया. ह्या दिसांनी जायतीं जाणां आपलो वाडदीस, आपली बर्थडे सेलेब्रेट करता. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. भोव करून जीं कोण आयज जल्मल्या आनी आयज जल्माची आसा तांच्या पासत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेर पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. अमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचताय साव श्रेमध्ये दुसदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यन रे देवाचे माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा हांव हांव सगलो म्हजो विस्वास तुजेर ठेवता. ओ म्हज्या जेजू, तुवें म्हटलां, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी म्हज्या नांवान बापा कडेन कितें मागशात तो तुमकां तें दितलो. ओ पळय, तुज्या नांवान हांव बापा कडेन एक करपा मागतां. ही नोवेना आनी फेस्त करूंक जायत्या जाणांनी आमकां आदार दिला. आमी तांकां बेनिफॅक्टर्स म्हणटा, जावं मागण्यांचो आदार, जावं दुडबाचो आदार, जावं सेवे चाकरेचो आदार. तांच्या बरोबर ह्या चारूय वाड्यांतले जायते व्हॉलंटियर्स आमकां हेल्प करता, डायरेक्टली इनडायरेक्टली. पाद्री पियोच्या नांवान सगल्या बऱ्या करण्याचेर आमी आशिर्वाद मागुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेर पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. अमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचताय साव श्रेमध्ये दुसदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यन रे देवाचे माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा हांव सगलो सगलो म्हजो विस्वास तुजेर ठेवता. ओ म्हज्या जेजू, तुवें म्हटलां, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, स्वर्ग आनी संवसार सोदतले पूण म्हजीं उतरां सोरचीं नात. तुज्या चुकोन आसलेल्या उतरांचेर पातयेवन हांव आतां ही करपा मागतां. आयज करीत भाशेन आमी मागुया पाद्री पियोच्या नांवान गोंय प्रांताच्या कापुचीन फ्रात भावांक. गोंया आमी जायते कापुचीन फादर्स ब्रदर्स वावर कोत्ता. आमी मातेवा भाशेन जेजूचो लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक, खरो मोग करूंक, सगलें आमचें जिवीत जेजूच्या वावरा खातीर करचोंक केरीत भाशेन बापाचो आदार आमी मागुया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां आयोंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांणी पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मिलेले सुरेश पोचटाय साव श्रीमदेंदु सुदो आनी सुदोन सोपू जेजू बागेत बरे देवाचे माये आमा पापयां खाती विनवती कोर आतांनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा पापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा हांव हांव सगळो म्हजो विश्वास तुजेर देवता प्रार्थुया ओ पवित्र काळजा जेजूच्या जच्यान दुखेस्तांची दोया करीन आसतना रावपाक नजो आमचेर निर्बार्गी पातक्यांचेर तुजी काकुदीची नदर घाल आनी मोरयेच्या दुखेस आनी निश्कलंक काळजा वरवीं तुजे आनी आमचे मोगाल आवयचे मजतीन आमी तुजे कडेन मागता ती कृपा आमकां मेळय त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन नमान राणी काकुदीचे माये तुज गे आमचें जिवीत अमृत आनी बरबसो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोंडान सुस्का सोडून रुदोन करून माय तुका प्रार्थना आमचे दोयल शारितीनी तुजी काकुदीची नदर घाल तू गे कोमालेन मोगाल लोकांक वार मारी ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय जेजून बायसालां ते आमकां फावो जावच्याक ए भाग्यवान जुजे आमचे पासून माग Angelus Domini, nunciavit Mariae, et concepit de Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini, iat mihi secundum verbum suum. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et verbum
tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut in efficiamur promissionibus Christi. Oremus, gratiam tuam quesimus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perduco amor, per iundum Christum Dominum nostrum. Amen.
मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या वेळार जेजू आमच्या संगाता आसा. जेजून म्हणलां, संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलोच. ह्या वेळार हे घडयेक जेजू आमच्या सांगाता आसा. हे आमच्या दोनयांक, हे आमच्या मोगाच्या जेजूक व्हडलो नमस्कार करुया. बसूया. दोन उतरां तुजे सरशीं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, संवसाराचेर आमी तर नदर मारल्यार मारेकार दीस हे. कितले कश्ट, कितले वळवळे अशें आमी भोगतना, अणभवतना आमी कोणा सरशीं वेतले हांव. जेजू, आमी तुजे सरशीं येता. तूंच आमचो सोमी, तूंच आमचो देव, तूंच आमचो दोनी. संवसारांत जायतो लोक कोश्टावता. व्हायरसाक लागून, कोरोना व्हायरस, कोविड-19 पॅन्डेमीक कोश्टावता हॉस्पिटलांनी. कितलो लोक आमचे लागीं मागता, सगळ्यां लागीं मागता मागोंक तांचे पासत. कांयच वायट जावना जावंक तांच्या जिवितांत. लोक वळवळ येता. तांचो आमी उगडास करुया. जाणी आमचे लागीं मागलां तांचे पासत मागोंक ही सगळी मागणी एकठांवन आमी जेजू सरशीं या. जेजू, ही सगळी मागणी, हे सगळे आवंडे आमच्यो कोंती आनी दूख घेवन आमी तुजे सरशीं येता. तुजे सरशीं आमी आकांताक सांपडल्या. कितलीं आमची भाव भयण्यां मरून गेल्यात. हजारांनीच न्हय, कुरुटांनी. तांचो उगडास आमी कोत्ता. ह्या संवसारांत, अदीक करून आमचे इंडियेंत आनी आमच्या गोंयांत हे कोरोना व्हायरस अशाचें दुयेंस पयस जावंक बेगीनूच वॅक्सीन मेळून आमी ह्या व्हायरसाची आमकां देवान निवारूंक आमी आयज केरीत भाशेन जेजू फुडें रावून मागुया. जेजूची उतरां पवित्र पुस्तकांत आमकां मेवता ती सदांच बुजवणीची. जेजूक आमचें पडलेलें आसा. जेजूची उतरां पेकोवणीची. जेजूची उतरां मोगाची. जेजूची उतरां काकुतीची. जेजूची उतरां बोरवंशाची. ह्याच जेजून म्हणलेलें आसा, Fear not, for I am with you. I am with you till the end of days. Fear not. Do not be afraid. पण हे जेजूची उतरां आमी मानून घेतना आमच्या सोभोवती
कितलें वायट जाता तें आमी सगळीं जाणाव. आमी नोको कोणाशी वचूंक तें. हें वायरस खंयच्यानूय जाल्यार खंयच्यान एक दीस कोडेक हांगातूय भितर सरूंक शकता. भिरांत आमकां आसा. जेजू म्हणटा भियें नाका, तोरूय आसतना आमकां ही भिरांत भितरली. These are the trying times. विकाळी कुपां कशीं आयल्यांत, खांपेरो कसो आयला आमच्या जिविताचेर. देखूनच आमी जेजू सोरशीं या आनी जेजूक म्हणुया, लॉर्ड, to whom shall we go? Lord, to whom shall we go at this moment, this time? Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Help us, save us, heal us. आनी जेजूची उतरां काय बरीं मातेवाच्या शुभवर्तमान आमकां मेवतात. चॅप्टर 11 जंय जेजू आमकां म्हणटा, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी ओजाच्या बाराकाल आसात तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोब आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं घेवंक सोंपें आनी ल्हव म्हजें ओजें. सोर पदवीदार देवा, तुजी दया आमकां तूं दिताय. तुजी दया आमकां दाखय. आमकां सगल्यांक पातक्यांक बोगोस आनी परत तुज्या राजा खातीर जियेवंक खरी वाट दाखय. तुजो पवित्र आत्मो आज आमचेर सगल्यांचेर फांकय. बागेवन पाद्र पियो भाशेन बरें मागण्यांचें जिवीत जियेवन गोरिबांक आदार दिवन आनी दर दिसा तुजें पवित्र उतर परगटूंक न्हयच आमच्या उतरांनी पूण आमच्या कोरण्यांनी हें तुजें उतर परगटूंक आमकां तूं आदार दी. आमी जेजू सोरशीं आयल्याव, जेजू सोरशीं बसून आसाव, जेजू फुडें आमी उबीं आसाव. ह्या जेजूक आमी नमस्कार करतना गीत आमी गावया. तूंच म्हजो सोमी, सोम्या आमी कोणाशी वेतल्याव, तूंच आमचो सोमी, तूंच म्हजो देव. वाकाणी तुका काळजांतावन, तूंच म्हजो रोचनार, तूंच म्हजो दोनी. वाकाणी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो देव, वाकाणी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो रोचनार, तूंच म्हजो दोनी. वाकाणी तुका काळजांतान. तूंच जेजू म्हजो सांगलेल्या काला शिरो, विस्वास तुजेर म्हजो तेवता.
तुझे झुकिल्लो मोसो मुग्न आनी तुझ्या ओसलो धावून तुझे सोरी येता तूंच म्हजो सोरी तूच मोजो देव आनी तुका काळजांतान तूंच म्हजो रुजनार तूंच म्हजो दोनी म्हाका आनी तुका काळजांतान तूच मोजो आदार तूंच म्हजें बळ म्हाका आनी तुका काळजांतान आसरो तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजें सूख म्हाका आनी तुका काळजांतान तुझे सुसवार मोजो वायल्या कालाशीचो कोपास तुझे सोजो किंपलो तुझे सुराय मोजो कुरपेचो सोमतेचो तारून मोज्या जिवितांतलो तुझ मोजो सोमी तूंच म्हजो देव म्हाका आनी तुका काळजांतान तूच मोजो रुचना तूच मोजो दोरी म्हाका आनी तुका काळजांतान कोरोना व्हायरस हे महापिडेक लागून आमचींच भाव भयणी ह्या वेळार कोश्टवतात वळवळेतात तांचो भावार्थ वाडोवंक तांकां आदार दी म्हणून आमी देवा लागीं मागुया तांकां ही पिडा झुजूंक आनी जोयतिवंत जावंक बळ दी देवा तांची परामोस कोत्तल्या दोतोरांक नर्सींक पाद्रींक माद्रींक सगल्या लोकांक तूं तुज्या आसऱ्या काल सांबाळ जेजू बेगीनूच हे पिडेक एक बरें वॅक्सीन मेळूंक आनी शेकी ही पिडा नोपयत करूंक बरें गिन्यान तूं आमकां दी कोरोना व्हायरस हे मारेकार पिडेन जायत्या जाणांचो जीव काडला मनीस हे पिडेचो गुलाम कसो जियेता असल्या वेळार होच आमचो प्रश्न जाला सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतोल्यांव पाद्र पियो जेजूचो खरो शीस कसो सोम्याची उतरां ओळखून घेतलीं ताच्या पावलांनी चलून आमी आमच्या जिवितांत तुजीं उतरां ओळखूंक शिकोय तुजींच उतरां सोम्या सासनीक जिविताचीं सोम्या तूं आमचो गवळी सोमी म्हजो गवळी मोगाच्या बाबरीनो आमी सगळीं हें गायन गायतले जेजूक लागीं रावून चिटकून रावून ह्याच जेजूक आमी म्हणुया सोमी तूंच म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना जालां तूं म्हज्या सांगाता आसल्यार म्हाका म्हज्या जिवितांत कांयच उणें ना देखूनच असले भावनांनी असे आवंडे आमच्या काळजांत आसात ते उचारुया आनी गीत गावुया सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी
सोबी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचवो चलो मेळटा थंय सोमी म्हाका विसव दिता शांती तोडूंका थंय सोमी म्हाका आपोवन वता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना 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 मोगाळा जेजू तुजो आमी मोग कोत्तांव ह्या कांताच्या वेळार तुजेरूच आमचो विस्वास आमी घालतांव जेजू सांत पाद्र पियोन ह्या संवसारांत बरी खबर परगटून तुजो साक्षीदार जालो देवाचेर ताचो बावाट खूब आसलो देखून ह्या संवसारांत आसतना ताचे लागीं मिलाग्र्यो घडटाल्यो पिड्यास्तांक ताणें बरीं केलीं मेलेल्यांक ताणें नवें जिवीत दिलें ह्या गुणांक लागून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण परगट केलो आयज आमी सगलीं देवाचीं मोगाळ भुरगीं सांत पाद्र पियोचे विनवणेन ही महापिडा बेगीनच नोपयत कर म्हूण पाद्र पियोक फुडें घालून तुजे लागीं आमी मागतांव जेजू हे पिडेक लागून जायते आमच्या जिविताक वायट कशें जाता आमचें जिवीत कोळू कशें जाता आनी जालां तीन वस्तू घडयेक आमकां आमचे वडील सांगता करूंक हँड वॉशिंग फेस कवर मास्क आनी सोशल डिस्टन्सिंग परत परत आमचे हात धुवून आमी नितळ रावता आमचें जिवितूय नितळ कर जेजू तूं जेजू आमकां न्हूच फकत आमचे हात धुवंक आपयताय नॉट जस्ट हँड वॉशिंग पूण फीट वॉशिंग फूट वॉशिंग दुसऱ्यांचे पांय धुवंक तूं आमकां आपयताय म्हळ्यार दुसऱ्यांची सेवा आनी चाकरी करूंक तूं आमकां सगल्यांक आपयताय तुजीच देख घेवन जेजू आमचीं भाव भयणां कोश्टवतात ह्या व्हायरसाक लागून कोविड-19 पॅन्डेमिकाक लागून तांचे आमी पांय धुवून म्हळ्यार तांचो हुस्को धरून तांची सेवा चाकरी करूंक जाता ते भाशेन तांकां पावोवंक आमकां तुजी कृपा दी तेच भाशेन आमी फेस कवर घालतां मास्क घालतां दुसऱ्याचें हांसतें तोंड आमकां दिसना आमचेच आवयचें बापायचें भुरग्यांचें तोंड आमकां चड बरीशीं दिसना कित्याक आमकां सगल्यांक मास्क घालूंक लायल्यात फेस कवर आमी घालतां पूण देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा तूं कोण तें तुवें तुज्या पुताक धाडून आमकां दाखयलें
Jesus is the face of our Heavenly Father. जेजू जावन आसा रुपणें आमच्या देवाचें. देव कशे भाशेन दिसता, कितलो आमचो मोग कोत्ता, तें जेजू तुवें येवन ह्या संवसारांत येवन तुवें आमकां दाखयलें. तुका आमच्या जिविताचो दोनी आनी सर्वंडार म्हणून आमी मानून घेवंक आमकां ही कृपा दी जेजू. तेच भाशेन आमकां करूंक लायलां ह्या मारेकार दिसांत सोशल डिस्टन्सिंग. एकामेकाक आमकां लागीं दवरूंक जायना कशें, आमकां अवघड लागता, कित्याक आमी एक कुटूंब कशीं जियोंक जायना. सोशल डिस्टन्सिंग आमकां दवरूंक आमचे लागीं आमच्या वडिलांनी मागलां, आमच्याच बऱ्याक लागून. पूण तूं जेजू, तुवें आमचे तान सोशल डिस्टन्सिंग दवरूंक ना. तूं आमच्या सांगाता आसाय. You are very near to us. You are close to us. You have not kept social distancing from us because you love us. You want to take care of us. You want to guide us. You want to guard us. You want to protect us. देखूनच जेजू आमी तुका आर्गां दिता, तुका वाखाण तुजी वाखाणणी कोत्ता. थोडींच मागणी आमी उबारुया आनी ह्या मागण्या एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. पाद्रे पियोचे विनवणेन आमची मागणी आयक बापा म्हणुया. पाद्रे पियोचे विनवणेन आमची मागणी आयक बापा. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. आनी जे पाद्री माद्री कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून मेल्यांत, तांकां सासणाचें सूख दी म्हूण आमी मागता. जबाब. पाद्रे पियोचे विनवणेन आमची मागणी आयक बापा. हे पिडेक लागून आमची भाव भयण दूख सोंसतात, तांकां बेगीनच बरी करून आपले फामिली सांगाता परत जियोंक मेळूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता बापा. जबाब. पाद्रे पियोचे विनवणेन आमची मागणी आयक बापा. पिडेस्तांची सेवा कोत्तले दोतोरांक आनी नर्सींक तूं राख आनी सांबाळ. तांच्या फामिलीचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. जबाब. पाद्रे पियोचे विनवणेन आमची मागणी आयक बापा. हे पिडेक लागून भाव भयण मरून गेल्यांत, तांच्या आत्म्यांक तुज्या ताब्यांत घे आनी चुकल्यांक तांकां बोगोस म्हूण आमी मागता. जबाब. पाद्रे पियोचे विनवणेन आमची मागणी आयक बापा. जायतीं आमची भाव भयणां हे पिडेक लागून कोविड-19 पॅन्डेमिकाक लागून कोश्टवतात, आयज पर्यंत कोश्टवतात, भियेतात, वळवळेतात. पाद्री पियो भाशेन बरे समारितकार कशे तांकां पावूंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण आमी मागता. जबाब. पाद्रे पियोचे विनवणेन आमची मागणी आयक बापा. थोडोच वेळ ओगींच रावन आमची खासगी मागणी जेजू फुड्यान दवरुया आनी जेजू आमची मागणी आयकतलो आनी आमकां फावो तें खेरीत जेजू आमकां दितलो.
जेजू आमकां मागता तितलेंय फावो कोत्ता. जेजू आमकां ह्या वेळार जिविताचें उदक दितलो आनी हें उदक दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागुया. जेजू म्हणटा जिविताचें उदक हांव. ह्या जिविताच्या उदकान जेजू आमची तान भागयतलो. संवसाराक एके भाशेन भूक लागल्या, जेजू ही भूक मारतलो. संवसाराक एके भाशेन ही तान लागल्या, ही तान जेजू भागयतलो. ही भावना आमच्या काळजान आनी मनान धरून गीत गावया. जिविताचें उदक हांव, जिविताचें उदक हांव. जिविताचें उदक हांव, योग्यचें तानेल्यारू. जिविताचो उलो हांव, खावग्योचें भुकेल्यारू. जिविताचें उदक हांव, योग्यचें तानेल्यारू. जिविताचो उलो हांव, खावग्योचें भुकेल्यारू. आमचो आत्मो तानेला, तुका पिवूंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला, तुका खावूंक आवडेता. संस्कारांतल्या बोरत्या साश्टांगीक नमन करता. सोडून दिव आगल्यो रिती, सेवादोर नवो दवरता. सोयबाचे विशय आमचे Gospodan Gudamuka, Tirvado amco Baba. Soy bote vishoy dinar, Priti cha Baba kamcha. Soy tivon putakta cha, Mulgudum Kazantona, Munduya, Wakanuya, Upstolyata Chimotno, Mogacha Povitatmya, Samsarko Kateporna, Mandivya Sasna, Sasna. Amen. Tuven taca sorginco uno diloi. Prartuya Deva एका ओजापांच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोरवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर.
तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. Jesu mogaच्या गुथ्या आमची लासुनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा Jesu मोगाच्या गुथ्या आमची लासुनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा